हय पे पार्कींग पयलीं कलेक्टराचे हें आसलें नोटिफिकेशनाचे 12 अवर्स आमी आतां 24 अवर्स केला राउंड द क्लॉक मागीर 24 अवर्स तें रेट अप्रूव जालो रेट अप्रूव हें केला ऑलरेडी कलेक्टराक लॅटर हें केला रिवायज रेटीक आमी ऑलरेडी धाडला एका लॅटर तेंच्यांनी तें बाय मिस्टेक काय कितें खबर ना 4 वरांक केल्लो तो आमी एवरी अवर 20 रुपीज आनी एवरी एक्स्ट्रा अवर 15 रुपया हो रेट आमी कलेक्टराक हें करपाक धाडला बाकी सेम एरिया ती पयली हें केल्ली तीच सगळी दवरल्या तितून फक्त आमी कांपाल हेरिटेज एरिया आसा पळय ती एक एक्स्ट्रा वाडयल्या कित्याक त्या लोकांनी रिप्रेजेंट केल्लें रिप्रेजेंटेशन दिलें आमकां की तेंची एरिया हें करता कित्याक ते येवन ट्रक रावता रातचे बशी हाडून दवरता लोक गाडयो थंय हाडटा आनी खंयच्याकय पार्क करता आनी तेंकां प्रॉब्लम जाता म्हणून मग ते आमी एरिया हें केल्या पे पार्कींग करपाची केल्या वीथ सगळे एजन्सीचे बरोबर मिटींग जाली हांव कमिशनर आसलो वॉटर सप्लाय PWD सेवेज डिपार्टमेंट केबलवाले जिओ मागीर डिफेन्स तेंचे आयल्ले मागीर गॅस एजन्सी आयल्ले सगळे जाण येयले आनी आमचे रोड आतां जे 7 रोड हॉटफिक्स करपाचे आसा जे टेंडर जाला वर्क ऑर्डर जाल्या ते 7 रोड करपाक डिसेंबर 1 विकाक सावन सुरू जातले आनी ते 7 रोडार जी कितें कामां आसा समज तेंची इनकम्प्लीट आसा जावं खंय पणजेन कामां समज इनकम्प्लीट आसा कामां इनकम्प्लीट उरल्या ती कामां तेंकां सांगलां ह्या म्हयन्या भितर तुमी कम्प्लीट करूंक जाय तुमकां आनीक 3 वर्सां तें काम करूंक मेळचें ना अशें तेंकां डिसिजन आमी सांगलां आनी त्या प्रमाणे ते आतां एग्री जाल्या तेंकां वीथ प्लॅन हें आमी सांगलां फ्रॅश एप्लिकेशन करून